साहेब आमच्या बाईन सांगले कडेन आसा हो 1.5-2 वर्सांचो विशय आसा. आमी तो आतां तेजेर पाठपुरावा करीत आसा. जेन्ना हो स्टार्ट जावपा येयलो तेन्नाच्या तेजो पाठपुरावा करीत आसा. लास्टाक तेजी मागीर आमी WRDचे सगळी म्हायती केली हें केलें तेन्ना आमकां समजून चुकलें की हो बंधारो कसो आमकां 3 मतदारसंघाक सांगे, सावर्डे आनी कुर्चडे 3 मतदारसंघाचे किनारपट्टीचे जे गांव आसात, भाटां बेसां आसा, देवस्थानां नजदडी आसा, घरादार आसात, ती कशी बुडून उरतली, कायम स्वरूप बुडून उरतली हें आमकां तेजेर म्हायती काडल्यानंतर समजून चुकलें. तेन्ना आमी सरकारा कडेन तो आमी नाका म्हणून आमी आमच्या आमदारा फुड्यान गेले, सावर्डेच्या आमदारा फुड्यान गेले, इवन आमचे निलेश काब्राला फुडें तेजे कानार घातले, सुभाष फळदेसाय तेज्या कानार घातलें, WRD मिनिस्टर तेकाय बी सांगलें बाबा ह्याचो ह्या बंदराचो कसो इफेक्ट जाला, तुमी ते बांदले नंतर कशें उदक तें हें जातलें हे डिटेल्स तांकां सांगलें. तेन्ना तेणी हे फावटी WRD मिनिस्टराक खोटें आश्वासन दिलें की तसं तुमकां नाका नाका म्हणून सांगलें. आनी मागीर तो 1 वर्सान परत आतां स्टार्ट केलो. मागीर परत आमी ताका रिक्वेस्ट केलें तें हें कर तें करून लास्टाक काम स्टार्ट करता तें आमी मागीर बंद केलें. आनी आमी तेजेर ठाम रावले, ते कायदेशीर रिटर्न दिले जाल्यार आमी हें करपाना, कांयच हें करना. आनी दुसरें जे आमी तांकां सांगपाक सोदताले ते कोणूच आमचे लोकप्रतिनिधी येवपाक आमचे फुडें येयले, कॉन्टेक्टाक येयले ना, आमचो आमदार येयलो ना काय ना. आमी सीएमा सांगलें, सगळें सांगलें, 3 मतदारसंघाक आमदाराक सांगलें, सीएमा सांगलें, WRD मिनिस्टराक सांगलें. तेणी आमचेर कानाडोळ केलो, कांयच आमकां रिस्पॉन्स दिना, कांयच आमचें आयकोन घेतलें ना. तेन्ना आमी नाइलाजान आमकां हो विधानसभेक प्रश्न घेवन पडलो. आनी आमकां मागीर ती बी याद जाली. सीएमान कितें म्हणलेलें, तुमी रस्त्यान बसून चळवळ, रस्त्यान मोर्चा काडली, चळवळ केली, उपोशण बसलें, हें केलें जाल्यार तुमकां न्याय मेळपाना, तो न्यायाचो जागो न्ही हें जेन्ना तेन्ना सांगलें. मागीर आमकां तशें जाल्यार पटलें, बरोबर आसा. मागीर आमी तो न्यायाचो जागो सोदून काडलो म्हणजे ती विधानसभा. सगळे गरिबां न्याय निवाड करपी जागो सगळें हें करपी ती विधानसभा. लास्टाक मागीर आमी आमची म्हाजी सहकारी आमी सगळे वचून थंय मागीर तो हो विशय मागीर आमी थंय हे विशयाचेर मागीर थंय आमी आवाज केलो. जाल्यार मागीर तेजेर आमकां सीएमान तेजेर सीएमान आमकां एक अतिरेकी म्हणून आमचेर एक लेबल मारलो, आमचेर अतिरेकी म्हणून. आतां हांव सांगूंक सोदतां, आमी जे अतिरेकी म्हणटात जाल्यार आज गोंयभर जे आतां तुमी जे सरकारान लोक हिता विरोधीचे प्रोजेक्ट आतां आनी गोंयभर तेजेर आतां चळवळ जाले कडे चिमला म्हूण, हसनड म्हूण कितलेच गोंयभर आसा तुमकांय बी खबर आसा. आतां म्हाका सांगात हेय बी आतां टेररिस्ट जाले, आमी बी त्याचोच भाग न्ही, हे चळवळीचोच आमी एक भाग आसा. जाल्यार आमी टेररिस्ट जाले ऑटोमॅटीक तेय गोंयकार जे आमचे गोंयकार आतां चळवळ करतात तेय टेररिस्ट जाले. हेजेर तुमी विचार करात. आनी तुमी जो काल आतां तुमी तो आमचे ते सांगतले तुमी जो आतां स्टेटमेंट हें काडलें काल आतां आमचे गांवकारान म्हणलें आपल्या सगळ्या म्हायती आसा ते प्रोजेक्ट आपल्या सगळी म्हायती आपल्याक चड खबर आसा. तेन्ना सुभाष शिरोडकरान जें बी सांगलां हे जनते खातीर खंयचें उदक म्हणून, हांव तेजेच मतदारसंघात जे शिरोडेचे लोक आसा तांकां हांव सांगूंक सोदतां की हो तुमकां खोटें आश्वासन दिता, हें कोणाकच उदक पिवपा न्हू, कोणाकच न्हू, तेजी वेगळे तर कितें तरी हेतू आसा, खंयचे तरी एक कंपनी कितें येवपाची आसा, खंयची तरी मोठी कंपनी येवपाची आसा आनी खंय तरी हें मोठी फॅक्टरीनी हें उदक व्हरपाचें. हें उदक कोणाकच पिवपाक म्हणून इल्ली बसून हें उदक पिवपाचें न्हू. कित्याक जे 50 ml जर तूं उदक पिवपा लोकांक म्हणटा जायत तें उदक तूं खंय साठोवन दवरतलो, तें तितले कॅपेसिटीचे ती प्लांट खंय बांदला आनी तुजें कितें तुजें जेन्ना आमी RTI मागले तेजी पेपरच ना, कांय ना. तूं हें आतां एसेंब्ली खंयची बेजीचेर हेजे तूं उलयता. स्टेटमेंट केला सुभाष WRD मिनिस्टरान की तुमकां सगळें एक्सप्लेन केलां म्हणटा इंजिनियर, तुमकां केला हेच्या पयलीं. हय, सुभाष शिरोडकर आसूं, गणेश गांवकार भाऊ आसूं, MLA तशेंच CM हांणी खंयचेच कोणाकच विश्वासाक घेतले ना आजून पर्यंत. कित्याक हो प्रोजेक्ट 2 वर्सां पयलींचो. 2 वर्सां पयलीं आमी हांकां सांगताले, रिक्वेस्ट करताले प्रोजेक्ट लोकांक विश्वासाक घे आनी काम करा म्हणून. पूण हें कितें केलें, एक कडेन चालू केलें थंय स्टॉप केलें, थंय बंद, दुसरे कडेन चालू केलें, दुसरे कडेन स्टॉप केलें, तिसरे कडेन चालू केलें, तिसरे कडेन स्टॉप केले कडेन आसा. हो खंयच्या वटच्यान लिगल असो ना. आनी तेणी केन्नाच आयज टील डेट आयज बरें कोणाक प्रेजेंटेशन दाखयलां, तेणी समज खरेंच दाखयलां. कित्याक तेणी काल एसेंब्ली स्टेटमेंट दिला की दाखयल म्हणून आमी अजाप जाले की बाबा कोण खरें उलयता, कितें रायट उलयता काय म्हणून. कित्याक तेणी आयज बरें कोणाकच दाखयल ना प्रेजेंटेशन. आनी ते खंयची तोंडां सांगता की प्रेजेंटेशन दाखयल म्हणून. कोण 10 जाणां घेवन गेलो, कोण 20 जाणां घेवन गेले, ते कितें पावणी काडटाले 10 जाणां 20 जाणां घेवन. 8 गांव लागता एका बंदाऱ्या रिलेटेड आसा, जाल्यार तुमी सगळ्यांक विश्वासान घेवन दाखोवपाक जाय आशिल्लें. तुमी इलिगल तुमी दाखया, मिनिट्स तुमचे कडेन आसा, तो नोट केल्या तो ऑफिशियल कितें आसा, तुमी हें केले कडेन प्रेजेंटेशन दाखयले कडेन बेस्टेज कित्याक कसलें स्टेटमेंट दिवप
आमी कितें बेकार पडल्यात न्ही 25 दीस लोकांक सगळे बायल भुरग्यां तें सगळ्यांक घेवन जाणटे बसले कडेन आसा आमची बेश्टेच बसले कडेन टायमपास म्हणून तुमी समज हें प्रेजेंटेशन दाखयल्लें पयलीं तुमी जेन्ना रिक्वेस्ट करताले तेन्ना तुमी दाखयलें जाल्यार आयज आमची पाळी येनाशिल्ली तूं येवपा विधानसभा येवपा 25 दीस जाले आमदार खंय आशिल्लो आयज तो थंय स्टेटमेंट दिता विधानसभेक की आपण सगळ्या विश्वासांत घेतला हें घेतला तें तूं थंय येवन सांग आसलो आमचे कडेन डिस्कस कर आशिल्लो एकदा तरी येयला आमदार एकदा किंवा सुद्दां आता तरी येयला. कॉन्टॅक्ट तुमकां काल केला अजून पर्यंत कॉन्टॅक्ट केलं ना अजून पर्यंत बाबा तुम्ही कित्याक येयल्ले कशें येयल्ले कितें आसता तें बसून उलोवया कितें